बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात आनी काजाराचो दीस वार्षिक दीस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोश पावता. आमी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तशेंच काजाराचो वार्षिक दिसाचे उल्हास आमी पाठयता. जन्म दिवस आचरतात ब्रायन फेर्नांडीस मुडबेळे 30th बर्थडे, पर्ल पिंटो बँड्रा ईस्ट 50th बर्थडे, हिल्डा फेर्नांडीस अंधेरी. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात 29th वेडिंग एनिवर्सरी विलियम आनी रोज पुष्पा बेळा, हेलेन आनी रोनाल्ड साल्डाना बॉम्बे. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विचमीत आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां अनुभव केली ती. सांत आग्नेसाच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा मुल्की, रीना कॅरल आराना किरें, ग्रेसी मार्सेल डिसोजा मुल्की, डोरोती तावरो पुत्तूरू, मदर ऑफ पर्पेच्युअल साकर नित्याजा सायबिणीच्या मानाक सुरक्षीत पॉयंट जाल्ल्या पासत फियोना डिसोजा मारोल मुंबई, जेसूच्या भोपयत काळजाच्या मानाक सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस डॉल्फी माचादो कैकंबा, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत जिवितांत वर्ती अजाप आनी विचमितां देवान केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. ब्रायन आरान्ना शंकरपुरा, क्लेटन तावरो बजपे, रवीना डिओन डिसोजा ऑस्ट्रेलिया, माल्कम आनी रीना वेटी मुंबई, जेरोम क्रिस्तीन आनी कुटुंब कुंबळा, डेन्सिटा रेन्सिटा मंतेरो सुरतकल, डेनिस मिनेजस बळकुंजे, कार्मिन मिनेजस बळकुंजे. हांचे सांगात मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध तेसां खातीर मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला. आपल्या विशेष तेसां पासत ॲरन ब्रह्मावर आनी तशेंच आपल्या विशेष तेसां खातीर म्हाका उलो दिला डॅफ्नी फर्नांडीस बिकर नेकाटे, शोभा डिसोजा आत्तूरू, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड, ऑजवर्ल्ड डिसोजा बरी भलायकी मेळच्या पासत हेनरी डिसोजाची ओमजुरू, काजिटान डिसोजा काटी पडला. सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत वायट सवयो विशय जावन बेबदेपण आनी सर तरेचें एडिक्शन मोबायलाक आनी पयशांनी खेळचें सांगनातलें आयकन जावचें, वेळार काजर जायनासतना जिवीत विबाडचें, काम करनासतना घरा रावचें ह्या सर्वांतले देवान तरणाट्यांक निवारच्या पासत बेगीनच काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत विजा वेळार ती येवच्या पासत शिकोवंक वचूंक आसच्या त्या विद्या संस्थांत एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट परगांवांत थंय जॉर्जियान वेळार थंयसर प्रवेश जावंक आनी शिकप बऱ्या तरान जावंक शिकप जालां थंय परमनंट विजा मेळोवंक आनी काम मेळोवंक मागोवंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्यां पासत मागया. देवादीन जवाहर नाझरेत मँगलोरू गरजेवो पुलकत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब, नोरोना गेल्या आनी फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब. देवानी देन अनास्तासिया डिसोजा अंधेरी ईस्ट, इजिदोर जॉन डिसोजा अंधेरी ईस्ट, बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, मान्स माइन मास, मेरियन डिसोजा संतकटे, कार्मिन आनी मार्सेल डिसोजा बंटवाळ. बर्थ एनिवर्सरी क्लिफर्ड रोड्रिगस कुलशेखर, विन्सेंट पिंटो अशोकनगर, कार्मिन नातलीन आनी झेवियर फेर्नांडीस मुल्की. कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता जोसेफ साल्डाना आनी कुटुंब फेर्माई, मॅगदलीन आनी रॉबर्ट लोबो बोंदेल, ॲलिस आनी बेंजामीन सिक्वेरा बोंदेल. समेस्त आत्म्या पासत मागणें करता शांती प्रिया डिसोजा पनीर मँगलोरू, जेरोम देवादीन जेरोम पिंटो बैतुर्ली, लॉरेन्स आनी टेरी डिसोजा, मेरी वाज आनी जॉन पिरेरा निर्मार्गा, ऑल्विन साल्डाना देरेबैल, जॉन डिमेल्लो कारकळा. मालगड्यांचो उडास करता डॉल्फी मेंडोन्स आनी कुटुंब सुरतकल. देवादीन आल्फोन्स क्रास्ता सुरतकल, जया मेरी लाझरस किन्निगोळी, सिरिल पत्रावो पेरमुदे, जॉन पिरेरा पेरमुदे. कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता तेरेजा सिक्वेरा पेरमुदे. पिंटो आनी सोजा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता फुलकेरिया डिसोजा आनी कुटुंब संतकटे.
ब्रदर TK जॉर्ज भद्रावती, सेड्रिक आणि सिंथिया लुईस उद्यावर, डेनिस डिसोजा आणि जोसेफ मोंतेरो उडपी, फुलकतल्यात उडास करता फुलकेरिया डिसोजा आणि कुटुंब संताकाटे, कुटुंबात मरण भोवल्या समेत उडास करता आयरीन मोंतेरो सुरतकाल. शासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर पंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. मरण भोवल्या समेत आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी. आमेन. सर्वेश्वरा आमच्या रचणारा, तुझे समोर आम्ही आयल्या. जीवदातारा आमच्या पसणारा, तुझो वादा आम्ही मागता. तुझे समोर आम्ही आयल्या. जीवदातारा आमच्या पसणारा, तुझो आधार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, बावडटात आमी जिवाळ आसून बरवशाची जिणी आमची करूंक आयची वाचपा आमकां पावणे दितात. खरी एक रितीन जर तर आमच्या जिवितांत बरवशाचें किर्ण जिवाळ आसा, बेजारायेच्या कश्टा संकश्टाच्या अडचणेच्या जिणेच्या संदिग्ध परिस्थितींनी जर तर म्हजो भावार्थ म्हज्या देवा थंय आसून तो म्हाका आदार दिता, खरी एक रितीन म्हज्या गरजांत पावता आनी म्हाका ताजो संगात सदांच बळवंत करता म्हणलें समजून घेवन हांव जियोंक सकलों जाल्यार खंडीत जावन बरवशाची जिणी म्हजी जाता म्हणलें आयची तिनी वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवान आमच्या जिवितांत वतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. सबार फावटी आमकां कळीत नासलेल्या बरी आमच्या जिणेच्या संदिग्ध परिस्थितींनी सुमयान आमकां बळवंत केला. ताची कृपा आदार आमच्या जिविताच्या दुखींत, कश्टांत, पिडेंत आनी हर एका अडचणेंत ताणें पाठयलां. तें दिनवासनेचें चिंताप आमच्या मतींत काळजांत आठोवन सर्व रितींनी तो आमचे संगी आसा आनी मुखारी आमची जिणी त्याच प्रमाणे तो बळवंत करता म्हणलें भावार्थान पातयेवन ह्या आमच्या जिविताच्या घडयांनी ताका मानवून जियोवच्या त्या जिविताच्या संगतींनी केल्ल्या चुकींचो उडास आमी काडया. तें उणेंपण वळखून घेवया आनी सोमया मुखार कालतीं जावन ताचे कडचें बोगसाणें मागून आमची जिणी पवित्र करचे खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता,
मनांची तोंडात सारून वाईट धरून आले बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसोर भगवंत सुदान संकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी तुजे असल्या धनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळासो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप त्या काळार श्रेष्ठ या रक्षक दूत मिंगेल तुजे परजे सुराखंडार उरतलो राष्ट्रां उपजली त्या काळात येवंक ना तसलो तळमळ्याचो एक काळ येतलो पूण तो काळ येतच तुजे परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयलेलीं आसात तांकां सुटका मेळटली पृथ्वीचे धुळेन न्हिदून आसात तांचे मदली जायतीं जाणां उरतलीं थोडी सासणाच्या जिविताक आनी थोडी सासणाच्या लजेक जाणवाय आसलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती सासणाच्या सासणाक नेकेत्रा परी परजळटली देवाचे उतर देवाचे वडुपकार
तूं म्हाका देवा कित्याक तुजे रावपाक येला सर्वेस्परा तुंच मुझे दास आनी मुझे पिवनपार मुझे जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां तो जर मुझे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना सांबाळ कर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजे रावपाक येला देखून मुझे काळीज उल्हासता म्हजो आत्मो दोतोसकायेन घुमळटा मुजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसडाय देखून दिवचो नाय सांबाळ कर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजे रावपाक येला सांबाळ कर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजे रावपाक येला हेब्रेवाक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो हर एक याजक दिसपट्टे आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान 30 बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप करची सकत ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला आनी आपल्या दुस्मानाक देव आपल्या पांयांची मणे कशी करतलो ते पळोवंक लागता एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यांत तांकां ताणें ससण्याचे संपूर्ण कायेक पावयल्यांत पातकाचें बक्षाणें मेळ्ळें जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें देवाचे उतार हे देवाची वडणूक Alleluia, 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 alleluia. मनशा पुता समोर उबी रावो फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मार्गाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो त्या दिसांनी ते संकश्ट कबर जातच सुर्याक काळजान पडटली चंद्र प्रकाश दिसोना मोळबार थावन नखेत्रां सगळा पडटली आनी अंतराळाच्यो शक्त्योस लोकतल्यो तो वेळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक सोमेस्त देखतले उपरांत तो आपल्या दुतांक धरतलो आनी संवसाराच्या चरी कुशी थावन दिगंत पर्यंत आपल्या विंतलेल्यांक तो जोमो करतलो अंजुराच्या रुखात थावन हो एक पाठ शिका
ताच्यो खांदयो मोव जावन कोंबरे फुटोवंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हणून तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर्व संगती घडलेल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दारवटाचेरच आसा म्हणून समजून घेया. सतच हांव तुमकां सांगता, हे सर्व गडासर ही संतत अंतरचिना. अंतराळ आनी गुंपी सरतली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली ते बापाक एकल्याकच शिवाय हेर कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, बरवशा बरीत जिणेचो दिश्ट आमच्या मती काळजांत आसा तर तो बरवसो आमकां संतोश बरीत रितीन आमची जिणी पोंताक पावोंक आदार दिता म्हणलें आमी आयकल्लीं तिनी वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. त्या खातीर बरवशा बरीत बावाडची जिणेचो दिश्ट आमच्या मतींत आनी काळजांत आसूंक जाय म्हणून लितुर्जीक वर्साच्या अखेरेक आमी पावता आसतना स्वामी जेजू आमकां सांगता. त्या खातीर हर एक वर्सा लितुर्जीक वर्साच्या अखेरीच्या त्या पयणार आमी आसतना विशेष रितीन आमची जिणी कशी समका जाय, खंयच्या रितीन आमच्या जिणयेंत समकल्ली वाट सारकी आसा गी ना, ती तिदवण करची गरज आसा गी वा ना, तें पारखून पळोवंक स्वामी आमकां अवकाश करून दिता. आनी त्या खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन संवसाराचो अंत काळ जे कितें अनिर्दिश्ट संगती मरिफात घडच्यो संगती आसात त्यो केदाळ घडतल्यो म्हूण कळीत ना, पूण म्हजी तयाराई म्हज्या जिवितांत बरवसो दवरन तो स्वामी म्हजे सांगात आसा म्हणले जिणे जिवोवची अदीक गरज आसा म्हणलें स्वामी आमकां स्पश्ट करता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंयच्याय संगतींनी आमकां बरवसो आसा जाल्यार आमची जिणी कशी समकता. खंयच्याय संगतींनी आमकां बरवसो आसा जाल्यार आमची जिणी कशी समकता. बऱ्या रितीन समकता न्हय गे. संतोश थंयसर आसा, कांय उणेपण आमकां बगना, काळजांत आमी केल्ल्या संगतींनी आमकां तृप्ती मेळटा, संतोष मेळटा. जर तर तोच बरवसो आमचे थंय ना तर बरें जाताना बरें आसा, कांय खंत करची फिकीर ना पळय. जर तर थंयसर बरें जायना, कसले कश्ट थंयसर उदेत आसतना आमकां कितेंगी सुकल्ल्या बरी, कितेंगी रितें जाल्ल्या बरी आनी आमच्या जिवितांत कितेंगी पयस गेल्ल्या बरी आमकां भोगता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंत म्हणली आमच्या जिणये पळयणार सबार रितींच्यो अडचण्यो उपजाश्यो करता. तुमच्या जिवितांत तशें जालां गे. खंत म्हणली हर एक रितीन आमच्या जिविताच्या पळयणार सबार रितींच्यो अडचण्यो उपजाश्यो करता. पूण जर तर त्या खंतीन जियोवन हांव रावन जाल्यार म्हजी जिणी सवकास सर्व रितींनी उणें उणें जावन येता, उणें उणें बरवशाची जाता, निरुत्साह थंयसर उपजाता, बेजाराय प्रमुख वाट घेता आनी सर्व रितींनी म्हज्या जिणयेची दिशा गैरी दिसता. त्या खातीर एक रुखाक पळया, आमी जर तर एक 4-5 वर्सां ईट घालना जाल्यार, माड आमी पळयलो जाल्यार मुळान तो मोठो आसा, पूण एक 4-5 वर्सां ईट घालना जाल्यार, सारें घालना जाल्यार ताजो कुबो बारीक जाता. ताका आयकंत कितें ताका गरज आशिल्लें बळ थंयसर मेळना. तशेंच आमच्या जिवितांत जर तर खंतीन आनी बेजारायन आमची जिणी आसा, मुखार कितें घडटलें म्हणलें एक दुबाव मात्र म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार म्हज्या जिवितांत जियोवच्या बावार्थाक थंयसर खरो अर्थ आसना. जर तर क्रिस्ती बावार्थ सो व्यक्ती हांव जावन
ह्या समाजान जी येता तर केदाळाय खंयच्या घडये कितेंय जावं दी म्हज्या जिणेंत देव आसा म्हणलें फाटी येवन जियोंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर सबार जाणांची दृश्टांतां पळय प्रत्येक रितीन आयच्या त्या शिकवणेंत आमी पवित्र पुस्तकांतल्या पोरण्या सोल्ल्यांतली सबार दृश्टांतां आमी आयकलीं. आनी हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसल्या वेळार तांणी तांच्या जिवितांत लिसांव शिकले आनी देवाचें बेसांव कितें म्हणलें समजून घेवन त्या भावार्थांत ते मुखार समकले. त्या खातीर ती तृप्ती दादोसकाय तांच्या जिवितांत भोगली. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जर तर ती तृप्ती दादोसकाय जाय ते क्रिस्तांवपण हांव जियोन आसतना तो क्रिस्तांवपणाचो नीज संतोष म्हाका लाभा जाय. सर्व म्हज्या संगती मदें जावंक पुरो सुखाच्यो जावंक पुरो कश्टांच्यो जावंक पुरो पिडे शिडेच्यो हर एक संगती थंयसर आसतना तांचे मदगांत म्हज्या भावार्थान बरवशाची जिणी कशी हांव जागयता तें प्रमुख जाय. त्या खातीर जोबाचो ग्रंथ अध्याय 11 वाक्य 18 आनी 19 आमी अशें वाचता. जॉब चॅप्टर 11 वर्सेस 18 and 19. जोबाचो ग्रंथ 11 अध्याय वाक्य 18 आनी 19. तू सुरक्षीत आसतलोय. तूं सुरक्षीत आसतलोय कित्याक तुका बरवसो आसा. कित्याक तुका बरवसो आसा. तूं तुजे भोवती दृश्ट लायतलोय. तूं तुजे भोवती दिश्ट लायतलोय आनी सुशेगाद न्हीद काडतलोय. आनी सुशेगाद न्हीद काडतलोय. तूं तुजो विशय घेतलोय. तूं तुजो विशय घेतलोय आनी कोणूच तुका बेवडावन तूं तुजो विशय घेतलो आनी कोणूच तुका बेवडावचो ना म्हळ्यार बेस्तावचो ना. जायती तुजी कृपा मागतले. जायते तुजी कृपा मागतले. त्या खातीर तूं सुरक्षीत आसतलोय. केदाळा तूं सुरक्षीत आसतलोय. केदाळा तूं सुरक्षीत आसतलोय. ताच्या उपरांतले शब्द जेन्ना तुका बरवसो आसा जर तर तुका बरवसो ना तूं सुरक्षीत नाय म्हण तुका जळकाता. त्या खातीर जोबाच्या जिवितांत जायते कश्ट सगळे सत्यान आसतलें. ताच्या तेगा इश्टा मदलो जोफार म्हणलो ही उतरां हें प्रवचन ताका दिता आनी प्रवचन दिता आसतना त्या प्रवचनाच्या मदगांत ही उतरां तो सांगून ताका हर एक रितीन देव आदार दिता म्हणलें बसयता. त्या खातीर तूं सुरक्षीत आसतलोय कित्याक तुका बरवसो आसा. तूं तुजे भोवती दिश्ट लायतलोय आनी सुशेगाद न्हीद काडतलोय. तूं तुजो विशय घेतलोय आनी कोणूच तुका बेस्तावचो ना. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जर तर हर एक रितीन आमकां सोमयाचेर बरवसो आसा आनी त्या बरवशान हांव म्हजी जिणी धैर्यादीक रितीन फुड करन जियेता. कोणाकच भिये जाय म्हणली गरज ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो जोबाच्या कश्टांच्या परिस्थितींत जर तर तो सोम्या देवाचो हर एक रितीन आधार समजूंक शकलो मदगांत इल्लेशें वयर सकयल जालो पूण ताचे उपरांत सर्वेस्परा थंय आपणाचो भावार्थ आपणाचो बरवसो संपूर्ण रितीन दवरन सगळे कश्ट तो देवाक समर्पिता आनी ताच्या जिवितांत ती तृप्ती आनी दादोसकाय भोगता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो आयची वाचपा आमकां बरवसो जागोवन आमचे जिणये भयण संतोश भरीत करूंक उलो दिता. दानियल प्रवादी मुखांत्र सर्वेस्पर देव आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इस्रायल परजेक बरवशा भरीत जावंक उलो दिता. परकी रायात हांव तांच्या जिवितांत उदेल्ली कश्ट दगदण तांची जिणी व्यर्थ आनी कांय फायद्याचें ना म्हणलें चिंता आटावंक उपजायलेलें जावन आसलें. देखून तांच्या जिवितांत उदेवच्या तळमळ्यांच्या वेळार तांणी जिणी सर्वेस्पराचेर केंद्रीत जावन ताचेर बरवसो दवरन जियेसय म्हणलो तो संदेश दानियल प्रवादी जुदेव लोकांक थंयसर दिता. आनी त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत ह्या पयल्या वाचपा मुखांत देव तेंचापण दिता. तळमळ्यांचो काळ
अनिर्दिष्ट संगतींची परिस्थिती म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत उदेता, खंडीत जावन उदेतलीच. पण त्या तळमळ्यांच्या काळार म्हजो बरवसो देवा थंय आसा गे. म्हजी जिणी सर्वेस्पराचेर केंद्रीत जाल्ली आसा गे. जर तर ती आसा थंयसर म्हज्या बरवशान जिणेची वाड जावन भावार्थाची आनी हर एक रितीन देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जाल्ली जिणी जावन सोमकोंक हांव शकता. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत अंत काळ आनी हाका आवरत जाल्लीं घडयेतां आमच्या जिणेंत आयकोंक मेळटात. सुर्याक काळबन पडटली, संद्रेम आपलो प्रकाश दाखोवचो ना, हर एक रितीच्यो कश्ट दगदणी थंयसर आसतल्यो, पूण संरक्षणी थंयसर आसा म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. त्या खातीर देवदूत आनी हर एक रितीन गरजेचें संरक्षण आमकां लाभतलें. केदार आमकां लाभतलें. एका अंजुराच्या रुखा बरी ताची पानां जडोवन नव्या कोंबऱ्यांक नव्या पान्यांक तो आशेवन रावता, तशें हांव म्हजी जिणी सर्वेस्परा देवाचेर बरवशा बरीत करून जियेता. त्या दाडा म्हजी जिणी सर्व रितीचें संरक्षण अनुभव करूंक शकतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या खातीर जफानियाचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 17 आमी अशें वाचता. जफानिया chapter 3 verse 17. Three 17. जफानिया अध्याय 3 वाक्य 17. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारितो, तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जफानिया आपल्या पुस्तकांत अशें बरयता, सर्वेस्पर देव तुजे मोदे आसा, तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारितो. त्या खातीर हर एक रितीन म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव समकता. म्हाका आनी तुमकां आमच्या जिविताच्या पैनार जिवितांत आमी हाती घेवच्या हर एका योजनांत, आमी अनुभव करच्या हर एक कश्टांत तो आमचे संगीत चमकता, आमकां आदार दिता, आमकां धैर्य दिता, आमकां बरवसो दिता आनी आमची जिणी संतोषान चमकोवंक तो आदार दिता. देखून आमच्या जिणेंत देवाचें हाजीरपण आमी भोगूंक जाय. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देखून जिवीत जावन आसा एक पैन, आनी हें पैन आमी ह्या संवसारांत करता आसतना सबार सन्निवेश आमचे बोवारे उदेतात. प्रत्येक रितीन कश्टांची वाट चमकता आसतना, सुशेगायेन चलोवन आसलेल्या वेळार पिडेशिडेचें वा संदिग्ध परिस्थितीचें वादळ उदेतना आमकां बेजार जाता, कंगाल आमी जाता. मनशा जिविताचें चिंता खंडीत जावन तो अनुभोगतो, पूण आमी हर एक रितीन देवाची विंचलेली परजा. त्या खातीर देवान ताचें संरक्षण विविध रितींनी आमकां पाठयलां. तें आमी मतींत आनी काळजांत धरूंक जाय. सबार फावटी आमच्या जिवितांत बरें जाताना मात्र देवान जायतें बरें केलां म्हणलें आमी सांगता. पूण आमच्या जिवितांत कश्ट येताना त्या कश्टा फाटल्यान कितलो देवान आदार दिला, ती सकत दिल्या, आमी चिंतिना. कित्याक आमकां कश्ट प्रमुख, आमकां अडचण्यो प्रमुख, आमची दगदणी प्रमुख जाता, आमची पिडा शिरा प्रमुख जाता. ताच्या फाटल्यान देवान बोळ दिल्लें आमी चिंतूंक शकना. म्हज्या जिवितांत हांवें तें अनुभव केला. फाटल्या 2.5 वर्सांत हांव म्हजी मम्मी कश्ट आसतना, म्हज्या पापाकी कश्ट आसतना, म्हज्या कुटुंबान सबार कश्ट आसतना, सबार फावटी म्हज्या रुमांत बसोवन नियाळटा आसतना म्हाका भोगुल्लें तें. हर एक रितीन जें कितें सेवा, जें कितें बरेंपण म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांवें करी जैतर ताच्या फाटल्यान ताणें म्हाका बोळ दिलां, जायती सकत दिल्या. हांगासर जबाबदारी करनासतना
हर एक रितीन आमच्या जिवितांत देव मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी कश्टातना अडसताना बोळ दिता, सकत दिता, आमचे कश्ट दग्ध फूड करूंक तो आदार दिता. त्या खातीर हर एक रितीन आमची जिणी संतोषाची तो करता. आदल्या हप्त्यांत आमी मुंबय मिटिंगाक पयन करून गेल्ले हांव आनी वाटेर आमी ड्रायव्ह करून वेता आसतना अंकोला शिरोरांत जुलायंत जाल्लें गडीत हांवें पळयलें. थंयसर माती गुडो कोसळ्ळलो पळयलो. खंडीत जावन हर एक आशा स्वप्नां मतींत दवरनासलीं थंयसर 2 कुटुंबां सकाळीं उठताना नांच जालीं. मोगाळ भावन आनी भयणीनो अनिर्दिश्ट संगत आमच्या जिवितांत घडता. पूण देवाची योजन कितें जारी जाता आसतना जावंक पुरो कश्ट, जावंक पुरो संतोष, सगळ्या फाटल्यान देवाचे मौनपणी आदार आसा. ते खंडीत. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या खातीर हर एक रितीन देवाचे योजन ह्या संवसारांत जारी जाता म्हणलें आमी भावार्थान पातयेवंक जाय आनी तें वय सत. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत कश्ट हांवें फूड कर, त्या कश्टा मारिफात म्हज्या जिणेन संतोष अनुभव करूंक जाय जाल्यार तें घडतलेंच. पूण ताका देव आदार खंडीत जावन दिता. तें हांवें पातयें जाय. तें हांवें पातयेल्ल्यान म्हजी जिणी बरवशाची जाता, बरवशान म्हजो भावार्थ वाडटा आनी भावार्थान सोमयाक लागीं सरता. सोमयाच्या येण्याक हांव तयार जाता. त्या खातीर जेजूच्या जल्माक आमी लागीं सरना जावं. सोमयाचे येणें परत म्हज्या आनी तुमच्या काळजांत जात आसतना तो बरवसो, तो भावार्थ घट आसून थाका मेळोंक वेचाक तो माखाणी तुमकां आपयता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो जिवितांत कश्टाची मोडां उदेत आसतना सोमी जेजू आमचे संगी आसा म्हणलें आमकां तो सांगता. आमी धैर्य सांडिना जावच्याक तो आमकां आदर दिता. देखून कोरिंथकारांक बरयल्लें 2 पत्र अध्याय 4 वाक्य 16 आनी 17. 2 Corinthians chapter 4 verses 16 and 17. कोरिंथकारांक बरयल्लें 2 पत्र अध्याय 4 वाक्य 16 आनी 17. कित्याक ह्या पासोत आमी धैर्य सांडिना, ह्या पासोत आमी धैर्य सांडिना. जरी आमचे बैले सैम इल्ले इल्ले नाश जावन येता तरी, जरी आमचे बायले सैम इल्ले इल्ले नाश जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवान बरोन बरोन येता. आमचे भितरले सैम जिवान बरोन येता. कित्याक आमचे वयर येता ती हळवयेची आनी तात्कालिक कश्ट कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसलीच सर नातलेले अनंत ससनीक महिमेक आमकां तयार करतात. कसलीच सरनातले अनंत ससनीक महिमेक ते कश्ट दग्ध आमकां तयार करतात म्हणलें कोरिंथकारांक बरयल्लें 2 पत्र आमकां सांगता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी धैर्य सांडिनासतना आमच्या बायल्या सैमांत आमी कश्टांत हांव तरी आमच्या आत्म्यांत भावार्थी जिवितांत आमी बळवंत जावन तो आमकां उंचल्या महिमेक तयार करता म्हणलें समजून घेवन आमी आमची जिणी जियोंक जाय. देखून सदांनीत सोमयाच्या येण्याक आयती जावचें महत्वाचें जावन आसा. जें दायज जेजू मारिफात देवान आमकां बसयलां तें दायज जोडच्याक सोमया बरवीं बरवशाची यात्रेकां आमी जावंक जाय. त्या खातीर जुबलेवाचें वर्स बरवशाची यात्रेकां म्हणल्यार ह्या ध्येयाकाल आमी बरवशाची यात्रेकां जावन सदांनीत जियोंक सोमी आमकां आपयता. जिविताची सन्निवेशां आमकां सभार संगती शिकयता आसतना देवाचें योजन मानून घेवंक आमकां तो आदार दिता. जिणी देवान दिल्ले दीस बरवशान जियोंक आमकां शिकयता आसतना आमच्या जिविताच्या घडयांनी येवचे कश्ट दग्ध बरवसो दृढ करूंक आमकां उलो दितात. त्या खातीर सांपावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 13 हातूंत आमकां अशें सांगता. रोमन्स chapter 15 verse 13. तर देव बरवसाचे मूळ
तर देव बरवशाचे मूळ तुम्ही ताचेर दवरलेल्या बरवशा उदेशी तुम्ही ताचेर दवरलेल्या बावार्था उदेशी तुमकां पुरत्या संतोषान तुमकां पुरत्या संतोषान आनी समाधानान भरूं अशें अशें पवित्रत्म्याचे सक्तेन सक्तीन तुमचो बरवसो भरपूर वाडूं तुमचो संतोष आनी बरवसो भरपूर वाडो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव बरवशाचे मोळ. जर तर म्हजो भावार्थ देवा थंय आसा तर हांवें बरवश जाय की नाका? जाय न्ही. त्या खातीर देवाक म्हज्या बरवशाचे मोळ जावन स्विकार करता आसतना म्हज्या क्रिस्ती जिविताचो रचणार आनी हर एक रितीन म्हाका आदार दितलो, म्हज्या जिविताचो दातार म्हूण वळखून घेता आसतना हांवें बरवसो सदांच जिवाळ दवरूंक जाय. भावार्थान म्हजी जिणे जियोंक जाय आनी सोमयाक मानता जातल्या जिविताच्या घडयांनी देवाक हांवें महिमा हाडूंक जाय. त्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. सर्व आमी उबे रावया आनी आमचो बोवार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्वपदवेदार बाप तो, सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सत मानता, देवाचो एकलोच पुतो, सर काळादी बापातावन जल्माला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना, बापाच्या सुसये बासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सरकारांत तो देवलो, आनी पवित्रात्म्या वरवीं ओंकार मरियेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोन्स पिलाताकाल ताका कुसार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पेलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रात्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदाता तो, बापा आनी पुता ताव नीप जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच सवेत पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता. पातकांच्या पक्षां खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव सदांच मौनपणी आमचे संगी समकता म्हणलें आमी वळखता. आनी हर एक रितीन त्या मौनपणान आमच्यो गरजो तो आयकता. तर त्याच भावार्थान आनी पातयेणेन आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरया. सर पदवीधरा देवा, आमच्या पापा फ्रांसीस, आमच्या गवळ्या आनी सर एजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या पुताच्या दुसऱ्या हेण्याक आयती रावूंक सुमेस्त लोकांक तयार करिशे कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या कारभारांचेर तशेंच राष्ट्रांच्या सर लोकांचेर तुजी बेसामां वतोवन आमचे राष्ट्र शांती समाधानाची बिडार कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगज कुटुंबान तुजें राज येवं. आमी सर्वां भाव भयण बांदवपणाच्या स्पिरितान जिवन तुज्या पुताक पुनर्जिवन क्रिस्ताक साक्ष जावंक फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त आनी उतर प्रायण वळवळच्या समेस्तांक तूं तुज्या मोगाच्या आनी दयाळायेच्या उतरांनी भुजय आनी तुजेर बरवसो दवर जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर भुरग्यांनी युवक युवतींनी जेजूचे मिसांव समजून ताच्या मिसांवांचे बळवंत खांबे जावन तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आदार लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक.
एवकरिस्ताच्या मेजा भावारी हजार जालेल्या आमी समेस्तांनी संवसारी जिवीत शाश्वत न्हय म्हणलें वळखून तुका मानवोंची जिणी जियोंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक खासगी मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ्या बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. तुजे थंय बरवो दवरन आमची जिणी सदांनीत बऱ्या थारायेंत तुज्या येण्याक राखून रावोंक गरजचो आदार आनी कृपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता हांव तेच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्पर मानून घेवं. मोगळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सुमया जेसूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सबस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्कसो गोठ भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पसोत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Navi
बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सोगुट परगटूया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेशपुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती बगे वंदनता आनी सर्व खाळी तुका मन व्हरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज मुखार येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुझी येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आम्ही जेजूचे मासरगत घेतला. हे संस्कार लेलेंचे वाण आपल्या उगडा साक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायला. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे संदेश घेऊन भक्तेपणी आम्ही सलगामुका तुझे सम्या सदा पाटील जीविताचे वाटे पुढे सदा तुझी कृत्या संगीती सर्वेश्वरा तुझा वागंता तुझी कृत्या हसून कीर्ती गायला. गीता संगीतान वियोविया सर्वेश्वरा तुझा वागंता. सर्वेश्वरा तुझा वागंता तुझी कृत्या संगीती गायला.
संगीतान वियोल विना सर्वेश्वर